बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, आदार दी तुजी खबर परगटूंक आनीक ती सगल्यांक फायद्याची जावंक. हीं सगलीं तुजीं उतरां कर जीं हांव उलयतां तीं, आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें कोत्तां तुका, तुजी खबर परगटूंक म्हाका कृपा दी, आदार दी, आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हें प्रिचींग आयकोन दुसऱ्यांक धाडटा आनीक शेअर कोत्ता, तांकां आनिकूय उर्बा दी दुसऱ्यांक धाडूंक आनीक हें प्रिचींग व्हायरल करून जायतो लाखांनी लोक पवित्र जावन आख्ख्या संवसाराक आदार करूंक पावूंक तूं तांकां हुस्को दी, तांची मनां हुस्काय आनीक फुडें वचोन सगल्यांचीं कामां आडकुळ्यो आनीक दुयेंसां सगलीं बरीं कर आनीक सगलीं कामां करून दी, आमेन. आयज जावन आहा 19 नोव्हेंबर 2020 थर्सडे. आमी ह्या दिसांनी चोयतालीं the fruits of the Holy Spirit, फळां, लव, जॉय, पीस, पेशन्स. काल चोयलां आमी पेशन्स. कोंकणीन कितें म्हणटाय? दोमकावण्या मुखार थोंड, पेशन्स, थोंड रावंक आदार दिता. चड बरी गरमी आसल्यार मुठाय तकलेचेर उदक घाल मुठाय, नाजाल्यार जाती तूं उदक पी मुठाय. जोर चड येयलो जाल्यार जेलाचें उदक करून तकलेचेर घाताय. घोडयो म्हणटाय त्यो घोडयो, एश करून लुगट बुडयताय जेला उदकान आनीक तकलेचेर तें बरें कपलाचेर बरें वगत धुताय. मागीर मातशें वगतान तें परत परतून चेंज करपा पडटा. वरांचे वरां रात भर एश करून भुरग्यांक घेवन रावपा पडटा. हांवें देखून ह्यो घडयो घायलो आहाय जेला उदकाच्यो, कुडको बुडोवन कपलाचेर वयर दवरपाचो, मागीर तुगेलो जोर देंवता. आनी सारको जोर चड जाल्यार वय जेलाचें उदक न्हांवयताय जेलाचें, कित्याक आंग गरम जालें तें थोंड जावपाक. आनी हिंगा कितें म्हणटा, दोमकावण्या मुखार थोंड रावंक आदार दिता. आतां तुमकां सांगिल्लें तुवें आंगाचें टेम्परेचर देंवोवपाचें, गरमी जोर हें जेलाचें उदक उजार करून. पूण तुगेलें मनशागेलें मन तापल तें कितें करपाचें, तेजें जेल घालपा आतां ना. मन चड तेंप तापल जाल्यार तूं मागीर डिप्रेशना वयता. तुकोडे तरी मनाचो कंट्रोल तुगेलें जेन्ना हातीच्या भायर वयता, चिंतून चिंतून कावन्सिलींग बी करून तुगेलें सगळें काबार जाता, तेन्ना तूं मनीस डिप्रेशना वयता. कोंकणी डिप्रेशन म्हळ्यार कितें म्हणटाय, पीस जाल म्हणटाय आमी, तकलें सुटोल म्हणटाय, आवट जाल म्हणटाय. दोमकावण्या मुखार थोंड रावंक आदार दिता. कोण आदार दिता? पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो भितर ना आमकां हें पासियेंस म्हणटा तें केन्ना आसपाना. आनीक जरी तर तुवें पासियेंस काडलें जाल्यार देखून एक बाय चान्स तुमी म्हणटाय पासियेंस काडटा मू आपूण, तेशें पासियेंस काण आपूण हे बायले बोले रावला, पासियेंस काण आपूण हें आख्खें जिवीत काजारी जिवीत ह्या दादल्या बारबो काडलां. कित करून पासियेंस पासियेंस हे पासियेंसा लागून. पूण केसो पासियेंस तें स्टार्टिंगा सांगिल्लें तुमकां, भुरग्यांच्या तकलेचेर आमी जेलाचो कुडको घाताले, जेलां बुड जेला उदकां बुडोवन, म्हणटरी तो जोर मागीर देंवतालो बऱ्या वरांनी, आनको चड येस जालो आनी घातालीं परतून. म्हणटची मामा डाडा रावन तो घाचपटा कुडको, तुका जायना कित्याक तूं ऑलरेडी तूं डावन पडलो आहा, म्हणटरी मामा डाडा तें करपा पडटा. आनी कित्याक लागून केलें तेणें तें, कित्याक तेंकां देवाच्या उतराचो पावर खबर ना. हें सांगूंक तुमकां हांव, ह्यो जेलाचो बेलाचो कांय घालपाचो गरज नासलोली एक्चुली कायद्यान. जरी तर ही मामा डाडा वा आमगेली मामी डॅडी ना तेंगेली माय पाय जरी तर तेका ही खबर आसलोली जाल्यार ती एक मिनटीन ह्या झोऱ्याक आतांचे आतां कुडींतलो भायर सरोन वच, हो झोऱ्याचो पळय आत्मो आहा वायट आत्मो, तो आतांचे आतां कुडीचो भायर सरोन वच जेजूच्या नांवान. जशें जेजून सांगिलें बरयलां बायबलाचेर, तूं त्या झाडाक सांग उठोन दर्यान वचोन पड, be uprooted and be fallen into the sea. एश कोन हें आमी फाटल्यान लावपा जाय. बायबलाचें एशें बरयलो आहा, तूं झाड आतांचें आतां उठ आनीक वचोन दर्यान पड. एश कोन जेजून हें बरयलां बायबलाचें आमकां मेळटा आनीक तें देवाचें उतर जिवें उतर तें आयज आनीक सदांकाल जिवें आनीक तें केन्ना चेंज जायना, बदलना तें. म्हणटरी तूं हें उतर घेवन जोऱ्या सांग, तूं आतांचें आतां भायर सरोन वच आनीक दर्यान पड आनीक केन्नाच पोतून येयनाका. हें तूं जोऱ्या सांग, बायबलाचेर बरयलो आहा. कित्याक जेजू 3 ताळणी येयल्ल्यो त्यो सदां घेता हांव, 40 दीस उपास कोतरी तेदोणा जेजून देंवचाराक बायबलाचे ओल्ड टेस्टामेंटा वयल्यान ना, तेजो न्यू टेस्टामेंट ना जाणाय तुमी. ओल्ड टेस्टामेंटान पळय कितें बरयल्लें तें बायबला वयलें जेजून देंवचारा सांगिल्लें बरयलो आहा. देंवचार सारको थोंड पडलो आनीक देंवचाराक धांवपा पडलें, बरयलो आहा बायबलाचेर. Resist the devil and he will flee from you. Resist म्हळ्यार कितें, तुवें तेका धुकलून दवरपा जाय. आतां एक एक बेश्टें एग्जाम्पल घे इजी. आतां गाडी तुमगेलें मोटोर देंवतीचें बंद पडलें आनी हँड ब्रेक लागना, ब्रेक लागना, कांय लागना, तूं कितें करपा पडटलें? मुखार 3 4 जाण मनीस रावन न्हू तेका धुकलून दवरपा पडटलें, ना तें देंवन सकल वचोन तेजो इदवास जातलो मोटराचो. म्हणटच हँड ब्रेक बी कांय लागना, ब्रेक लागना, तें मोटर आनी थांबोवपाक कांय उपाव ना. कितें करपा जाय तुवें? तेका आडावपा जाय, तें देंवन वचोन खूंय एक्सिडेंट जायना जावपा सकल. तेका लागून 3 4 जाण मनीस देंवन लोकून दवर आनी खूंय वयर चडोवन तेशें लोकून फ्लॅट लुगार आहा थिंगा ओरांनी दवर. एश कोन्न देंवचाराक आमी रेजिस्ट करपा जाय. रेजिस्ट कोताय म्हणटाय तेका. रेजिस्ट म्हळ्यार तेका बायबलाचें उतर, बायबलाचो वर्स सांगोन तेका सांगपाचें तुगेलें हिंगा मुखार कांय चलना आनी देंवचार देवागेली एक रचणा आनीक तो फॉलन एंजल म्हणटाय तेका आमी. तो देवाच्या परस ल्हान, तेगे देवाच्या मुखार तेगे कांय चलना आनी बायबला देवागे उतर काडल्यार तो पळोवन वयता सारको आनी तेन्नाच्या तेन्ना जोर त्या वखदार बरो जावपाचो, गॅरंटीड 100%. तुमी हें प्रॅक्टिकल करया घरा कडेन, जोर थोडी कितें जाता तेन्ना प्रॅक्टिकल करया. आतांचें आतां भायर सरोन वच म्हूण सांगा त्या आत्म्याक. आनीक दुसरें सदां सांगो तुमकां हांव, जोर थोडी जाली तेका तुमी कर शिराप घालय तेजी, हांव तुजें शिराप घातां, हे थोडयेचें इन्फेक्शन एलर्जी आनीक हेर कितें आहा तें थोडयेचें शींक मारता तें सगळें तुजें शिराप घातां, आतांचें आतां बंद जावं जेजूच्या नांवान. आनीक तें 2 मिनटान बंद जावपा जाय सारकें शुअर. प्रॅक्टिकल करून चोयाय घरा कडेन. धमकावण्या मुखार थोंड रावंक आदार दिता. आतां हे गोबायल म्हणटाय आमी पासियेंस काडलें, पासियेंस काड आमी इतलीं वर्सां रावलीं, कित कोन त्या मनशागे पासियेंस. आनी तेज उपरांत मनशा तूं पासियेंस काडटा पूण मोती कितें, मोती तुगे त्या मनशाचें सारकें तूं वायट फूर जालो आहा सारको, म्हणटची मोती तुगेलो त्या मनशा मोग ना कांय ना, म्हणटच तूं आतां कायदो पाळूंक जाय म्हणून न्हू हो साक्रामेंत सांबाळपा जाय म्हणून तूं रावता. एश कोन आदीं चेडवां सांगतालीं, पिक्चरां देखून दाखयताय, तियात्रां पिक्चरां दाखयताय विसिडीनी बीन, तूं तुगेलो जीव गेल्या कोंता येता, तूं घोवाच्या घरा मोर मो एक फावट काजार केलोलें, कित करी घोवाच्या घरा मोर, तुका घोवान कितले त्रास केले, कितले मारलें, केश्शें तूं म्हागे घराक येयनाक म्हणटाय चेडवाक. इचो ही माय पाय गेलो आनीक संवसारा गेलो, तियात्रां गेलो, पिक्चरांचो हो संबंद. हें तुमी भुरग्यांक दाखयन चेडू चेडू भुरग्यां सारकें भिवोयन तेंका आनी मागीर बाडे मागीर काजार जावपा तें होवपा न्ही तो कांय उरना मागीर तेंका, ती म्हाजी जाता आनी आनी कोतली कितें सगल्या लोकांक आंकवार रावपाक कांय जायना, तेंका मागीर बाड्या काजार जावपाक पडटा आनी आनी कोतली कितें मार जाल्यार मार हायन हो माय पाय शिकयताय तेंका, हो तियात्रां दाखयताय, पिक्चरां दाखयताय, विसिडी दाखयताय, कांतरांचें सांगताय, तुमी अशें अशें करयाय, घोवागे एक फावट काजार केलें घर सोडूंक जायना, तुमी थिंगा मरपाचें, कितू जाणां मारलें, जिती मारलें, लासून मारलें चेडवांक. आनी पयलीं कितें घडटा तें जाणाय तुमी, हिस्ट्री मातशें नदर मारून भुरग्यांक सांगाय, पयलें हिस्ट्रीन चेडवांक केसो त्रास केले ते, चेडवांक केसो त्रास कोताले ते हिस्ट्रींत, आनी आज देखून संवसाराक चोयाय चेडवां कितको त्रास कोताय, चेडवां भायर आयल्याय, चेडवां शिकोप ना, चेडवां सारकें हें केलां कितें जनवरां भाशेन लेखताय सारकीं चेडवां. हें हेका लागोन तें कित्याक त्या मनशाक पासियेंस ना. पासियेंस ना म्हळ्यार कितें, पवित्र आत्मा ना भितर. पवित्र आत्मा आसल्यार तुका घोवान कितें म्हणलें, बायलेन कितें म्हणलें तें तुवें तुगेलें भावाट्या पिरमाणें, पवित्र आत्म्या पिरमाणें, पवित्र आत्म्याच्या आदारान तें तुवें नाकारपा जायें. वो पळय म्हाका घोव कितें म्हणटा तें देंवसरा गेलें आनीक तो तो कूड बेश्टी सांगेल तुमकां बॉक्स मो तें कूड म्हळ्यार बॉक्स, तितून भितर आत्मा आहा तें कोत्ता तें सगळें. तितून भितर तेगेलो घोवाच्या मदें तुका तूं जरी तर तूं घोव सोतायता, घोव सोतायता जाल्यार घोवाच्या भितर तो वायट आत्मा आहा तो उलयता. तें बॉक्स मातयेचें जाणाय तुमी, सदां सांगो तुमकां हांव, तें बॉक्स मातयेचें. म्हणटरी तो भितर पवित्र आत्मा आहा तेका सांगपा जायें तूं shut up and get out आतांच्या आतां जेजूच्या नांवान. कितें म्हणपाचें, shut up and get out in the name of Jesus and I bind you, हांव तुका बांदिता, and I cast you into the sea, तुका बांदून हांव दोरयां उडयता, नेवर टू रिटर्न बॅक, केन्ना आनी परतून हिंगा तोंड दाखय नाका. That is the place God created for you. ताका हेड्स म्हणटा आमी, हेड्स, HADES इंग्लिशीन. हें तुका दोरयाचें सारकें पोंदाक सारकें तोळाक तो देंवसरा गेलो जागो सांगेल तुमकां एक फावट पयलीं. हिंगा तेका आमी उडोवपाचो देंवसराक. हें कोणाक Goa shut up and get out म्हणनाकाय. हो तेजे भितर पडो देंवसार आहा, जो स्पिरीट आहा त्या स्पिरिटा म्हणपाचें shut up and get out in the name of Jesus म्हूण. हें तुमी फ्रेंडां चालते वस्तूचें म्हणटाय तुमी फोकाणांनी ओर रागा बाराचें, पूण कोणा म्हणटाय तुमी, ते फ्रेंडा म्हणटाय तुमी. ते कुडी कडेन आमगेलें fight is not with the flesh. वो कूड आमगेली मातयेची, ती माती वचपाची, ती तूं कूड सांबाळ ओ ते कुडी शिराप घान ओ ते कुडी जितमान तुका कांय पयशा फायदो ना तितून. कित्याक तूं घेवन वयतलो तुगेलो आत्मो मोत्री, आनी तोय मनीस आपल्याक आत्मे घेवन वयता, तुवें तेगे कूड मारली म्हणून तेका लुकसाण कांय ना तितून. तुमी एका तेका सुपारी किलर काण, कॉन्ट्रॅक्ट किलर काण तुमी लोकां मान काबा केला म्हणटोची तो लोकां माल म्हणून ते लोकां लुकसाण कांय ना, हितून लुकसाण तुका, तुगेल्यो पिळगेच्यो पिळग्यो काबार निसणटोन. हेका लागून तुमकां सांगिल्लें आतांचे आतां आतां येयाय, आतां पवित्र जावय आतां. तुमकां आनी फाल्यांचो दीस आनी दुसरी घोडी देखून दिना तुमकां हांव. हें सद्दां सांगो तुमकां व्हिडियो, कित्याक मागीर कितें जाता तें तुमकां खबर ना आनी देवान कांय निर्मिलो ना तें. हीं पळय मन्नां आनीक दुयेंसां आनी एटॅक येता, एक्सिडंट जाता तें आमी म्हणटाय मनशाक देवागेलें निर्मण म्हूण, देवान सोटवे रात्री बरयल म्हणटाय तें, तें चूक ना म्हणटाय. हीं सगळीं फोकाणां. तुगेलें जिवीत, तुगेलो जीव, तुगेलें बरेंपण आनीक लास्टा मोत्री तुवें हुंय वचपाचें इफेर्नांत ना जाल्यार स्वर्गार तें तुवें बरोवपा जाय तुगे हातीन. जे परी सायबीण मागीर सांत बरोवन गेले आनी जेजू आपल्यागे कार्य करून संवसारांतलें तें करून तो गेलो, ते भाशेन आमी जाण एकल्यान आमकां खूंय वचपा, आमकां खूंय वचपा जाय आनी आमकां कितको संवसारांत दीस काडपा जाय आनी कितको आमगें मरण जातलें तें सगळें म्हज्या हातीन आहा. कित्याक आमी जनवार न्ही, आमगेलें मरण आमी दुसऱ्या हातीन बरयलें ना. जनवराक खबर ना केदो जीव वयतलो, कोण मासा मारतलो वो हुंय आड्डोन मरतली म्हूण, कित्याक तेका तकली ना, तेका गिन्यान ना, ब्रेन म्हणटा ती ना तेका. तेका लागून ती रस्तो देखून क्रॉस करता आसतना कितू गायो एक्सिडेंट जावन मरताय वो शेवणीं हिंगा आनी येवकी आनी एक मोटरा तें भिरें येता शेवण्याचें बारकेलीं तीं येताय आनी एक मोटरा कितलीं जाण आड्डोन मरताय मोटर हेजे हायवेचे मोटरवे म्हणटाय, मोटरवेचे वयता आसतना एक मोटरा 4-5 जाण आडटाय बारबो मरताय हायवेचे सकयल येयले जाता भीर तेंगे देंवोन. केन्नाय जाता तेशें करून, सदां न्ही आं, केन्नाय चोयलें दोळ्यान चोयलां. एशें करून तेका गिन्यान ना, पूण आमकां मनशांक आमगेलें मरण आमच्या हातीन आहा. जो पवित्र आहा तेका कोणें हात लावपा जायना. केदोच कॉन्ट्रॅक्ट सुपारी किलर काडे त्या मनशाक हात लावपा जायना, कित्याक तेजे भितर पवित्र आत्मा आहा. जे मेरेन देवागेलें कार्य त्या मनशागेलें काबा जायना ते मेरेन त्या मनशा मरोण ना. आनीक जोरी तर तुजे भितर पवित्र आत्मा आहा, हें घरां पासियेंस म्हणटा तें कोणाचें काबार जावपाचें ना, ओर पासियेंस दुसऱ्याच्यान पेड्ड्यार करपाक चान्सू ना. पासियेंस म्हणटा तें कितको पेड्ड्यार जाता, तूं दुसऱ्याक अधिकार दिता तुगे जिविताचे वयर. तुगेले जिविताची चावी वा तुगेली शेंपडी दुसऱ्या हातीं आहा, तेका लागून तुगेलें पासियेंस पेड्ड्यार जाता. तुगेलें दुसऱ्यान कितें उलयल्यार तुगे पासियेंस पेड्ड्यार जाता. चिंताय तुमी आतां, जीव तुगेलो, कूड तुगेली, आत्मो तुगेलो, पूण दुसऱ्यांगे उलोवण्याचेर तुगेलें पासियेंस पेड्ड्यार जाता. कित्याक भितर पवित्र आत्मो आहा तो तुका सांगता, तेणें अशें म्हणलां तुवें दोन सांगपाचें, तेणें एक सांगल्यार तुवें दोन सांगपाचें, तेणें एक मुठी मारल्यार तुवें दोन मारपाच्यो. एश कोन्न पवित्र आत्मो शिकयता. ना जाल्यार मातशें वीक आहाय ते कितें म्हणटाय, ना तेणें दोन मारल्यार हांव एक पूण मारतो तेजेर, मातशें वीक आहाय ते, ते एश कोन्न म्हणटाय. चोया मो ये आपूण एक पूण मारतो, आपूण आनी ओगो रावपाना मो. हें सगळें देंवचारा गेलें. आनीक चोयल तुमी हें कातोलिकाच्या मदें वसोता सारकें, हें कातोलीक न्ही, कातोलीक आमी जेजूचे भाशेन. आनी जेजून पळय कितें केलें तें पाप सायबाच्या हातीन दिलां, आनी पाप सायबा सांगिलां ही मुगेली तूं इगोज चलय. आनी पाप सायब आतां आमगेली इगोज, कातोलीक इगोज जेजून पळय कांटी स्टार्ट केल्या, जेजून पळय कार्य कॉमेस केलोलें प्रिचिंगाचें 3.5 वर्स पळय तेणें केलां, तें आज पासून जेजून चालू दवरलां. लिडर कोणू? पाप सायब. आनी पाप सायबा मांदून मान ना म्हणून पळय कोण भायर गेले तेंगे मागीर शेवट सांगिल्लें तुमकां जायत फाटी, ते जेजू मान नाय तेजे बारबो जालें तें. कित्याक जेजून पळय मनीस मुखार काडलेलो, ते मनशां मान नाय म्हळ्यार कळटा तुमी जेजूच्या आड गेले मो ते. इंतांनी सांगपाचें आनीक सोजमापाचें व्हडली कांय गरज ना. आनी हांव तुमकां सदां सांगता मुगेलें प्रिचींग फकत कॅथलिकां, कॅथलिकां भायर हें कोणा कांय मेळना बायबलांतुलें, हें फकत कॅथलिकांक सगळ्यांक. हें पळय पासियेंस पवित्र आत्मो थोंड रावंक आदार दिता म्हणटा तो, तो फकत कॅथलिकां. कित्याक तूं एक पाट पवित्र जालो तेदोणा तुका तें येता. कॅथलीक मग कोण्या बुड्यांनी आं सारकें म्हजे भाशेन ना. तुमी कितेंय करयाय, तुमी कितले पयशे म्हळ्यार कितलीं गिरेस्त आहाय तुमी, कितलें बरें काम करताय, खंयच्या पोस्टार आहाय, हें तुमकां पासियेंस आहा मो तुमी फोट मारिनाकाय. फोट ती सारकी फोट, आसल फोट म्हणटा ती. ज्या मनशा भितर पवित्र आत्मा ना तेका पासियेंस ना, आनीक लव जॉय पीस त्योय तेय वस्तू नाय. मोग, खोल खुशालकाय, पीस, पिसा कितें म्हणटा तेणी संदान शांती. आनी हेचो हें चवथें थोंड म्हळ्यार चोयाय तुमी आतां पेशन्स, पासियेंस मनशाचें सगळें कितें पडे तुका जिवितांत हय संवसारांत, तूं जल्मा येयची न्ही पयलीं सान आनीक आतां पासून आनीक मोर पर्यंत तुका तर एक पयशाचो फायदो तूं जावपा जावो बरी वाटेन पवित्रकायेन जाल्यार तूं पवित्र जावपाकूच जावो. तितू मदें आनीक कांय ना. तुमकां सदां सांगत तें हांव. तूं तर तुका तर घरांत भुरग्यांच्या, बायलेच्या वो घोवाच्या, नाजाल्यार माय पायच्या, शेपाय शेमायच्या, नाजाल्यार हेर तुमगेलीं लागीं सोयरीं दायरीं सारकीं लागीं आहाय तीं घरांतलीं, तेंचे मदें तुका मोयमोगान तूं भोंवपा जायें जाल्यार तुवें पवित्र जावचो पडटलो. ना तूं दुसऱ्या मूड दाखोवपा लागलो, ना आपल्यागे दादागीर करपा लागलो, तुका स्वता आपूण दादागीर केल्यार आपल्या घरां वो आपल्यागे नांवां, फामिली नांवां, सरनेमां वो आपल्यागे वाड्यार आपल्याक डिमांड आसतलो. कितें केल्यार? दादागीर केल्यार. आनीक तेका लागून भुरगे दादागीर कोताय आनी दादागीर कोर कोत तेंकां लोक चेप काडटा, म्हाजी सालाम माता खंयच्यान सायडीन देखून वयता म्हणटा ताणें चोयलें ना म्हणटा तुका, तूं मांगा सावन कोण जाप कोता. कित्याक दुसरे पाट तो मागीर तुजो राग भायर काडीत मू आपल्या जाप करूं ना मू. ह्यो कोणाक गुन्यांव? माय पायगे गुन्यांव. कित्याक माय पायन त्या भुरग्यांक देवागेली रीत आनी देख दिलो ना चोय. कोणागेली रीत आनी देख? कोणागेली? जेजूगेली. जेजू भाशेन भुरग्यांक माय पायन वा मामान डाडान ओर मामीन डॅडीन वा पापा मामा म्हणटा आतां तेणी भुरग्यांक रीत देख दीन जेजू भाशेन वयर काडलें. तुमकां कितें लायक जाता? मामा डाडा लायक जाता ओर पापा मामा लायक जाता ओर मामी डॅडी लायक जाता तें तुमी भुरग्यांक शिकयलें. तुमी कितें म्हणपा जाय तीं पयलीं उतरां तुमी तेंच्या मोती तोंडां घायलीं, मोती घायलीं, कानां उचारलीं. उलोयच न्ही फुडें सा तुमी मामा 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 डाडा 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 मुट्ट्यान तांकां उलोवपाक शिकयताय आनी ती मागीर तीं उतरां मुट्टाय. पूण हें मागीर कोण जाताय ती चोय, घरांतू गुंडा, वाड्या वयलो गुंडा, गांवची गुंडा तीं जाताय ती म्हाजी. ना सांगेल तुमकां, ना जाल्यार गुंडा जायना तुमी तुमगे नांव वयर काडपाक तुमी मागीर तांकां फुटबॉल प्लेयर कोताय कोताय ना म्युजिका घाताय, ऑर्गन, गिटार, रेबेक आनीक कितें शिकयताय, ना ओदीक कराटे घाताय चेडे जाले जाल्यार, आनीक आतां चेडवांकूय म्हणटू घाताय, आनीक मागीर डॅन्सिंगा म्हूण घाताय. आतां डॅन्सिंग म्हणल्यार जायते भाशेन डॅन्सिंग आहा, केस केसो डॅन्सिंग शिकयताय. आनीक ह्या भुरग्यांक तुमी ल्हानू आसतना लोकांनी बसी पोंदा उडयताय. आनीक तेंगेलो मागीर शेवट दुयेंसाचो दुयेंसां ती मागीर तुमी भोगताय. कित्याक तुमगे जिवितान जेजू नाच, तुमी पवित्र जावंकू न्हय. तीन मदीं काजार जायन मागीर तुमी भुरगीं जालीं चोय, आनी अशें करून पिळग्यो आमगेल्यो मरोन गेल्यो. आनीक आतां आमगेलो शेवट असो वच जालोलो, पूण हांव सुडवलो. हांवें हात पांय मान हांवें देवागे लागीं वचपाक सांगलें तुमकां 7 वर्सां म्हाका लागोली म्हूण. आनीक 7 वर्सांनी हांव वचूय, 7 वर्सां उपरांत सारको पवित्र जालो चोय. तुमी आतांचे आतां सोडयाय, तुमकां 7 वर्सां गरज ना, हांव सांगना तुमकां. म्हाका 7 लागोली तुमकां 14 लागतली म्हणा. तुमी आतां मिनटी सोडयाय, मुगेलें डिस्क्रिप्शन आज बसोन हांवें सगळें अपडेट केलां, एक एक विडियो डिस्क्रिप्शन हांवें घायलां, आनीक तें वचोन बरें करून वाचाय. आनीक आतां प्रेयर हांव अपलोड करतलो सगळे हेजेर पोन्ने विडियोचेर देखून हांव हितू कमेंटां ती प्रेयर घातलो, धाकटीशी आहा ती, ती मुड्याय तुमकां आयज तर तुमकां जाय न्हय गोडी फाल्यां वाचोन उरली जाल्यार तुमकां ती प्रेयर म्हणल्यार तुमकां जायतो फायदो आहा, जात तितूंतल्या बेगीन पवित्र जावपाक. आनी हो तेर्स बेर्स म्हणटाय तो तो घेवन तो तुमी रावली एक तेर्साचेर तुमी दिसा डिपेंड रावली आख्खी फामिली. आनीक तुमकां जायते लोकांनी पिशां काडलें, the family that prays together stays together म्हूण. ओ आनी तुमकां कितें जाता ना एक तेर्स केलो तुमी स्टेज टुगेदर म्हूण. कितें तुमी बरी माये मोगान लव जॉय पीस पेशन्स ही 4 घेयली आमी, हें सगळें तुमच्या भितूर आहा म्हूण. कितें केल्या री एक तेर्स केल्या, ही सगळीं फोट्यो आनी फोकाणां. हो तेर्स पड पड तुमी कोताय तीं फोकाणां सगळीं. हो तर तेर्स तुमी सारको दान मन लायन तरी तुमी हे मिस्तेर मिस्तेर हें हे आमच्या बाप्पा नोमानी मुर म्हणना तुमकां मिस्तेर. हो पळय 5 मिस्तेर आहाय तेर्साचे, कोण कोताय ती जायत लोकांक सोडलाय आसतलो, तो केलो सोडलो एकू तें. कित्याक हे मिस्तेरांचे तुमी नियाळ्ळें जाल्यार हे 5 पळय मिस्तेर आमी घेताय तेंचे तूं नियाळना जाल्यार हे तुगे आमच्या बाप्पा नोमान मोरयो कित्या शिरीपणाय कित्याशी एका पयशाक वतना तुका हे फायदो ना तेजेर. तूं 10 नोमान मोर म्हणटा न्ही ह्यो एक आमच्या बापा म्हणटा एक फोंडा हाडल्या न्हू एक वय तेजे तुका कांय फायदो ना. ना जाल्यार येदोणा फायदो आहलो जाल्यार येदो फामील पवित्र जायन सारकें कॅथोलीकपण भांगार जावपाचें सारकें. कोण वायट आनी पिडेस्त आनी पांगळो आनी थोंटो आनी भेरो आनी कुड्डो आनी मोनो आनीक गरीब आनीक पिडेंत पडलेलो आनीक भूत लागलेलो असो मनीस कोण आसपा नासलो आमगे कातोलिकांत. गॅरंटेड सारकें 100% गॅरंटेड कोण आसपा नासलो. आनीक हें करपा एकूच उपाव, दमकावण्या मुखार थोंड रावंक आदार दिता कोण? पवित्र आत्मो आदार दिता. आनी तुमी पवित्र न्हय जाल्यार तुमकां हें पासियेंस आनीक दुसऱ्या मदें घरच्यां मदें बरें करून उलोवपाक आनीक रागार जायना जावपाक. कोणें तुमकां कितें म्हणलें, कमेंट मारलो वो फटी मारल्यो, मागीर आमगेलो राग चोडटा, पासियेंस आमगेलें काबार जाता. तेशें जावपाना. आमी सोगलीं कातोलिकां आतां मुखार सोरया. जालें तें जालें. मेलो मोड्याचेर रोण फायद ना. तो मेलो तेगेलो एकावंट क्लोज. तो तुगे मोगा जावं, तुगे भुरगीं जावं, तुगे मामा डाडा जावं, ओर पापा मामा जावं, शेमाय शेपाय कोणू जावं, एक पाटी मेलो ती बॉडी काबार. आनी तुगेलें सेंटिमेंट आनी रा तुगेलें दूख तें एक पयशा शिरीपणा. तुकाय तेजो फायदो ना आनीक मेलो तेकाय फायदो ना. तो मनीस पातका मेलो, इफेर्ना गेलो डायरेक्ट सारको, रोड टू हेल म्हणटाय तेका. हितून आनी हांव तुमकां फोटयो आस्वासन म्हणटा तें दिना तुमकां. फॉल्स होप म्हणटा तो हांव तुमकां फोटी सांगोन तो मनीस वायट करपाचो. ज्या मनशान जिवितान केन्ना पातक केलो हें केलो ना, अजापां मिलाग्र्यो आनीक आदार करून दुसऱ्यांक, जो मनीस जियेलो ना तो जियेलोलो ना तो सारको इफेर्नात, रोड टू हेल. हितूली तुमी वांटोन उरपाकू, इफेर्ना वचना जावपाकू एकूच उपाय तुमकां, गॅरंटेड सारको उपाय. तुगेलो रस्तो तुवें रेडी करपाचो. आनी जेजून सारकें सांगिलां, सारकें सोडून सांगिलां, I am the way, the truth and the life. तुमकां तरी वाट खबर ना जाल्यार जेजून सांगिलां आपोण ती वाट. एक वाटेन तूं येयना तूं स्वर्गार पावना, म्हणजे पवित्र वाटेन. I am the truth. सगलें पळय बायबलाचें आहा तें सत खरें, तें तूं तूं मानना जाल्यार तूं हे वाटेन चलपाक शकना. आनीक लायफ तूं तर हें मानना जाल्यार तूं रोंग वाटेन आहा आनीक तुका जिवितांत एक बरी वस्त मेळना, सगलें वायट वायट वायट. चल हिंगा बंद करया, हाली कंटिन्यू करची. Thank you Holy Spirit, आमेन. रोजार करया बापाचे पुताचे आनीक पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. फ्रांसिकिना फेर्रांव हाचे फामिलीक, जॅकलिनाचे फामिलीक, तेवदोमिराचे फामिलीक, कॉलेताचे फामिलीक, जॉन्सीचे फामिलीक, सुकोराचे फामिलीक, जॅसीचे फामिलीक, हेनरीचे फामिलीक, मोरियाणाचे फामिलीक, जिपोटाचे फामिलीक, क्रिसाचे फामिलीक, जोकीचे फामिलीक, आनीक युट्यूबाचेर लायव आहा तेका आनीक तेजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भलायकेन दवर. कोवीड पिडा तांचे सरशिल्ली पयस कर आनीक सगळीं तांची चिंतना शांती पावय. तांकां तूं ताच्यो तांच्यो वायट संवयो आनीक वायट जिवीत आनीक पातकां तूं तांची तांकां वळखून दी, तांकां दाखोवन दी. तांणी ती सोडून पवित्र जावन संवसारांत आनंद बरीत जिवीत सारून लांब जिवीत तांकां मेळून तीं शेवटीक स्वर्गार पावंक तूं तांकां फावो कर. आनीक तांचीं कामां तूं राखून दवर आनीक तांच्या पागार वाडय, पोस्ट वाडय. आनीक जीं कोण काम सोदतात तांकां बरें जायत्या पगाराचें तांच्या घराचे लागीं तांकां जाय तसलें तूं काम तांकां फावो कर. आनीक जीं कोण दुयेंस पिडा पेस्त आनीक हेर वस्तून तीं तांकां हें केल्लें आहा, तांकां जिवाक त्रास केल्ले आहाय, त्यो सगल्यो तांच्यो वस्तू दुयेंसां आनीक सगळे तांच्यो आडखळ्यो तूं पयस कर आनी बरी कर तांकां. आनीक थोडी दुयेंसां, भिंडाचीं दुयेंसां आनीक एर किडनी आनीक हार्ट आनीक आर्टरीज ब्लॉक आनीक फातोर आनीक पॅनक्रिया फेलियर आनी डायलासीस कोत्ताय तीं हाचीं सगळीं दुयेंसां, सगळ्यांचीं दुयेंसां तूं सारकीं बरीं कर. तांचे कुडीचे सांदे जे बिगडल्यात, जे सारके चलनात, जे डॅमेज जाल्यात, जे वीक जाल्यात, ते सारके परतून ब्रँड न्यू कर. आनीक तूं तांकां ह्या जिवितांत पवित्र जावपाक आदार दी आनीक तांणी बरे भलायकेन जिवन हें जिवीत तीं बरे भाशेन सारतात तशी तूं तांकां ह्या तुज्या उतरांतल्यान तूं तांकां फावो कर. हें सगळीं मागणी सर्गीच्या बापा हांव तुजे थंय मागता तुज्या एकाच चड मोगाच्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन.